Maharashtra-Wadi Gomantak Party President Deepak Dhavlikar spoke on party strategy roadmap, ongoing organizational restructuring across constituency, political reservation for the scheduled tribes community, and MGP's enduring alliance with the Bharatiya Janata Party. नमस्कार दीपक बाबा. आज जर आम्ही पळयलें आसत जाल्यार तुमची जी भूमिका आसा सरकारा भितर ही खूब म्हत्वपूर्ण भूमिका आसा. सध्या तुमचे वाटचाल जी आसा आनी राजकारण जे आसा हे कशा पद्दतीन वाटचाल करता? राजकारण आमचे तशें कांय ना. हांव पार्टी खातीर काम करता, आमचे मोगो पक्ष खातीर, आनी युतीचें सरकार भाजपा मोगोचें आसा. त्या कारणान भाजपा आनी मोगो खातीर परत कशें सरकार निवडून येतलो ह्याच्या प्रयत्नात आमी आसा. सध्या तुम्ही युतीन आसा, फुडें सुद्दां तुमची युती अशीच उरतली? हय, डेफिनेटली युतींतल्यानूच वतले आनी परत एकदां मोगो भाजपाचें सरकार गोंयांत हाडटले. ओके. सध्याक तुमी जेन्ना आमी एसटी रिजर्वेशन पळयतात, सो खंय तरी तेंचें रिजर्वेशन जाता जायना अशा पद्दतीचेर सध्या ह्यो घडामोडी आसा. तुमचो कितें स्टँड आसतलो ह्या लोकां खातीर? आमचो पयलीं पासून स्टँड आसा, खूब वर्सां पयलीं पासून एसटीक तांचो हक्क मेळचो. जे कितें एसटी झगडटा, वेदर इट इज इकॉनॉमिकली, पॉलिटिकल कितें, आनी तेचे स्कीम ते तांकां मेळचें सगळें अशें आमकां दिसता. आनी आमी ताका फूल सपोर्टेड आसा. तांकां आरक्षण, पॉलिटिकल आरक्षण मेळटलें की ना हें केंद्र सरकार ठरयतलो, किंवा गोंयचें सरकार प्रेशर घालून, म्हणजे तेंचें कितें आसा त्यांनी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आहा आरक्षणा खातीर. आनी आरक्षण मेळ्ळें जाल्यार तांकां 3-4 सीट तरी मेळटले, कळ्ळें न्ही. ओके. तशें जर पळोवपाक वचत जाल्यार तुमचो बालगिल्लो म्हणटा तसो पिरवाळानूय बी आसा, आनी पिरवाळानूय बी एसटी समाज जो आसा हो खूब आसा. सो थंय बी तुमी कितें सपोज एसटी रिजर्वेशन जालें ना जाल्यार तुमी सोडपाक? पिरवाळाक हांवें खूब काम केलां, सगळ्यांक खबर आसा. आनी आजूय म्हाजी भरपूर लोकप्रियता ह्या पिरवाळांत म्हणजे मोगो पक्षाची आनी म्हजी दोगांय एक कडेन गेल्यार भरपूर लोकप्रियता आसा. आनी जर तर हो एसटीचे लोक चड आसा, मान्य आसा, 27-28% तरी आसा, मान्य आसा. आनी जर तर रिजर्वेशन जालें जाल्यार निश्चितच तांकां हांव तो सीट निश्चितच दितलो. आनी आमचो उमेदवार ते आसतलो मोगो पक्षाचो. कितें? ओके. युतीचो उमेदवार ते आसतलो? युतीचो आसतलो. हय, युतीचो आसतलो. आनी युती जावन जाल्यार मोगोचो आसतलो. ओके. दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी शिरोड्यानूय पळयता की शिरोड्यानूय तुमचें काम चालू आसा, शिरोड्यान तुमच्यो बारीक बारीक मिटिंगूय चालू आसात. सो शिरोड्यान पळयता आसतना कशें पळयता? न्ही, हांव आतां सगळी कडेन भोंवता मोगो पक्षाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान. आमकां कितें आसा म्हळ्यार मोगो पक्षाची एक घटना आसा. त्या घटनेनुसार आमकां प्रत्येक मतदारसंघात 30 ते 40 मेंबर ची नोंदणी जावपाक जाय. 3 वर्सां जाली ती एक्सपायर जाता. 3 वर्सां परत आमकां ते मेंबर काडचे लागता. आनी त्या खातीर हांव पेडणे, मांद्रें, कितें वाळपय सुद्दां भोंवलो. तसो आतां फोंड्या काडले, मडकय काडले, पियोळा काडले, आनी आतां हांव ते शिरोडे काडटा आमचे 30-40. त्या खातीर हांव भोंवतां. आनीक तातूंतल्यान मोगो भाजपाक कितें डिसिशन घेतलें तातूंतल्यानूच आमी फुडें वतले. ओके. फाल्यां जर तुमकां जर चान्स मेळ्ळो जाल्यार शिरोड्या मतदारसंघान साकून तुमी निवडणूक लढटले? प्रियोड जर एसटीक केलो जाल्यार निश्चितूच म्हाका दुसरो विचार करचो लागतलो. पण ते मोगो भाजपा युतीचेर ठरतलें, कळ्ळें न्ही. त्यांचो त्या भाजपाक आनी मोगो ह्याच्या मिटिंगे नंतर, म्हणजे इलेक्शन येता म्हणजे त्याच्या नंतरच ठरतलें. तेचे पयलीं आमी हेचेर कांय उलोवंक शकना. आनी काम हे सगळी कडेन पक्षाक करपाक अधिकार आसा. आनी काम सगळीच कडेन आमी करता. कारण आमी आमचे वर्कर्स एक्टिव्ह करता सगळी कडेन. फोंड्या, पियोळा सुद्दां आमी एक्टिव्ह करता, शिरोडा, सगळी कडेन आमचे एक्टिवनेस चालू आसा वर्करां एक्टिव्ह करपाचे. हेचो अर्थ सगळे सीट आमी घेतले अशें ना. युतीच्या धर्मांतल्यान कितें मेळटा तें आमचें आसतलें. तुमचें कितें एक्सपेक्टेशन आसतलें? कितें अजून कांय ठरू ना युती नंतर. युतीचेर चर्चा अजून जावना की हांगा आनी दिल्ली जातली, आनी त्याच्या नंतर योग्य निर्णय जातलो. ओके. फोंडेचो मतदारसंघ पळयलो आसत जाल्यार फोंड्यानूय बीन सध्या लिडर ना.
ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? फोंड्यांत लिडर ना म्हणजे मुख्यमंत्री येता न्ही, आनी त्या शिवाय आमचो पॉवर मिनिस्टरूय लागीं आसा. पॉवर मिनिस्टरा कडेन लोक येता, म्हाका दिसता बाकीच्या कडेन लोक वता, आपापली काम कशी करून घेता. खूब जाण आमचे कडेन हेचेय सायनीक येता, घर आधार, घर लक्ष्मी, कितें. कारण हांव जाणा म्हज्या ऑफिसाक खूब जाण येता. कितें म्हणजे फोंडेचें काम कोणाचें ना कोणाच्या माध्यमांतल्यान जरी सवका जालें आशिल्लें तर चालू आसा. लोकांचे नजर सगळ्यांची आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पेडण्या गेले आनी पेडण्या कोरेगांवकर जो आसा हाका तुमी सपोर्ट करचो असो म्हटलो. सो हे कितें कशें कितें? पळय, पेडण्या आमचो बालेकिल्लो आशिल्लो. फाटल्या फावटी 99,000 मतां आमकां पडिल्ली. सो पेडण्या आमकां समिती काडपाक जाय आशिल्ली. ती समिती काडपाक जी बैठक आपयल्ली तिका एक सभेचें स्वरूप आयलें. कितें त्या खातीर आमकां थंय विचार आमचे मांडचे लागले पक्षाचे, आनी ते पक्षाचे योग्य रित्या विचार आमी मांडल्या. आनी अशें कांय ना तातूंत की आमी सगळे कडेन जरी सभा घेतली. आमची आतां शिरोड्याय जातली, प्रेवळाय जातली, एक फोंड्या एक जातली, मडकय एक जातली. कितें आमी नवी कमिटी काडली की आमी एक सभा घेतले. मागीर आमचे सेंट्रल कमिटीचे निवडणूक आसतली, ती निवडणूक करतले. कळ्ळें न्ही. हो प्रोसेस आमी 3 वर्सांनी एकदां आमचो चालूच आसता आनी तो आमी करता. ओके. कितें सगळे पार्टी जर सांबाळटलो आसत जाल्यार खूब कश्ट आसा हे तुमचे कडल्यान कळटा. कारण फाटल्या दिसांनी आतां काल एक असो स्टेटमेंट आयिल्लो आसा की आरजेचो विरेश बोरकार जो आसा हाणें जी आसा ही पुराय जी कमिटी जी आसा ही बरखास्त केल्ली आसा. सो ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? खंयची राजकीय पार्टी काडप सोंपें आसता, पूण ती राखून दवरप खूब कठीण आसता. कारण आज निवडणूक आयोगाचे कितलेशे रुल्स चेंज जाल्ले आसा. आमी मोगो पक्ष हो लिबरेशन जायत पासून गोंयांत आसा आनी अभिमानान सांगता हांव तो गोंयांत आसा आनी त्याचे सातत्यान विधानसभेत अस्तित्व आसा. खंयच अस्तित्व ह्या पक्षाचें ड्रॉप जावना आज पासून. ताका खूब मोठी संकटां आयली ह्या पक्षाचेर. कोणी हायजॅक करपाक केलो, कोण तो सोंपोवपा उठले, भाजपा आसूं काँग्रेस आसूं, खूब जाणांनी ट्राय केली तो पक्ष नेस्तबुस्त करपाक. पूण ह्या पक्षाचे नेतृत्व आनी जे मेंबर आनी वोटर आनी जे वोटर हे आसा न्ही, वोटर आसा न्ही, त्यांच्या बळकटी लागून आज पर्यंत तो लढत दीत आसा आनी अस्तित्व सिद्ध करीत आसा. प्रत्येक कडेन म्हाका दिसता 20-22 मतदारसंघात तरी ह्या पक्षाची 10 ते 15% मतां आजून आसा. हें म्हाका सांगपाक आज कळटा. आनी नवी पिढी आयल्या, पिढी बदलता न्ही, नवी पिढी आयल्या, पिढयेक नवे नवे विचाराचे हे जाय. कितें आनीक त्या खातीर आमचो मोगो पक्ष ह्या खेपा नवे युवकांक फुडें काडपाचो प्रयत्न आमचो चालू आसा. अदमास कितले सीट घालपाचे अदमास तुमची तयारी आसतली तुमची? आमची सदांच 10-15 सिटांची इजी तयारी आसता. इजी. कारण थंय आमकां मतां मेळटा. कारण युती आमचे तर 3 आमदार निवडून येवना न्ही. आमकां 10% मतां आमकां घेवकूच जाय, नाजाल्यार आमकां चिन्ह आमचें वचूं शकता. म्हणून ह्या खेपा आमी खंयच्याय परिस्थितीत 3 ते 4 आमदार निवडून हाडपाचे प्रयत्न युतींतल्यान करतले. कळ्ळें न्ही. नाजाल्यार आमकां 10% किंवा 8 ते 10% वोट आमकां गोंयांत घेवची लागतली त्याचें अस्तित्व अबाधीत दवरपा खातीर. आतां नव्यो नव्यो पार्टी येता खऱ्यो, त्या पार्टीक बरें नेतृत्व जाय पडटा. ते नेतृत्व शिवाय पक्ष फुडें वचूंक शकना. खूब पक्ष आयले अळमी सारके आनी गेले. आज ह्या नवो पक्ष जो फाटल्या फावटी 10% घेतिल्लो त्याची परिस्थिती आज तुमी पळयल्या कितें जालें ती. खंबीर नेतृत्व नासल्या कारणान कितें आनीक फंड हो खूब गरजेचो आसा आज पक्ष चलयतलो जाल्यार. आमचे कडेन जरी फंड नासलो मोगो पक्षा कडेन तर आमी खंयच्यान ना खंयच्या आमचें कितें धंदो चलता तातूंतल्यान आमी थोडे थोडे काडून हो पक्ष फुडें व्हेला. आनी पक्षान खूब आमदार दिले आनी ते विकत लोकां दुसऱ्या पक्षान व्हेल्या.
कळ्ळें न्ही. तरी पण पक्षाचें अस्तित्व जें आसा तें अबादीत आसा आनी पक्ष चलोवप इवन काँग्रेस पक्ष चलयलो पूण तेजो हात गेलो, वासरूं गेलें, वासरूं. नवे नवे फूट पडली कितें. आनी अशे दोनूच पक्ष आज आसा, मोगो पक्ष आनी भाजपा. हातूंत मोठी फूट केन्ना पडूं ना आनी त्या पक्षाची हें अस्तित्व ती स्ट्रॉंग आसा. थँक्यू.